बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचनो, आज आम्ही सोम्या जेजूच्या स्थानाची परब आचरण करता. बरोवन वमतोच्या मापान जिवीत दिवंक म्हणून आयिल्लो जेजू, पातकांक बोगसूंक म्हणून आयिल्लो जेजू जुआंव बाप्तिस्ताच्या हाताखाल पवित्र स्थान घेता आणि आमकां तो एक मार्गदर्शन दिता. आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत पवित्र आत्म्याक घेवन आमचें जिवन नव्यान रुपीत करी जाय. देवाच्या वाटेन आमी चला जाय, देवाचो मोग आमी आपणाय जाय आनी अशें ताचें बेसांव आपणावन ताणें दिल्लें मिसांव आमी जारी करी जाय म्हणून देव अपेक्षीत आसतना आतां आमी ह्या भोव पवित्र सक्रामेंताक आराधन करया, देवाची बेसांव आपणावया आनी ताच्या वाटेन चलोवंक जाय ती कृपा आमी मागून घेवया. आमी गावया गायन तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो आदार. आमच्या गायन बुकांत L11 पेज नंबर 161. तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीस, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळीस, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रुपोळ्यो सोदता, सगळ्या सक्ते तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा सौम्या, हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सोडवंदार, तूं म्हजो शिकोंदार, तूं म्हजी घाटा, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो सोडवंदार, तूं म्हजो शिकोंदार, तूं म्हजी घाटा, तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुजें रुपोळ्यो सोदता, सगळ्या सक्ते तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा,
हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या तू म्हजो गवळी जावन आसाय कष्ट संकश्ट वेळार पिडे शिडे वेळार तू आमचो बुजोंडदार जावन आसाय आमकां बरेपण तूं हाडटाय बरी भलायकी तूं आमकां दिताय तूं जावन आसाय आमचो गुपीत सुवात एकसुरपणांत आमी तुजे लागीं आयिल्ल्या वेळार तूं आमकां सांगात दिताय धैर्य दिताय घटाय दिताय आनी जें कितें आमकां गरजेचें आसा तें सगळें तूं फावो करताय कित्याक तूं आमचो देव जावन आसाय आमचो सोडवणदार जावन आसाय आमचो राय जावन आसाय शांती कुंवर तूं जावन आसाय आमकां समाधान दिताय धैर्य दिताय जें कितें आमी आशेतां तें सगळें तूं आमकां दिताय तूं म्हजो गवळी तूं म्हजो बुजवंदार तूं म्हजी गुपी सुवात तूं म्हजो देव तूं म्हजो गवळी तूं म्हजो बुजवंदार तूं म्हजी गुपी सुवात तूं म्हजो देव सकट सांगता सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजे रुपोळ्यो सोदता सगळ्या सक्तीन तुजी सेवा करता हांगा वासा हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा सोम्या हांगा वासा हांगा वासा मोगाचनो सोमी जेजू देवाचो पूत तरी पाताक ताचे थंय नातिल्लें तरी तो जुवांव बाप्तिस्ता लागीं वेता जॉर्दान न्हंयत पवित्र स्थान घेता तुका आनी म्हाका एक दृश्टांत जावन आमी सर्वांनी पवित्र आत्म्याच्या ध्यानांनी बरा जाय आमची पातकी जिणी सांडी जाय नवी जिणी जिये जाय आनी देवाच्या वेंगेंत आमी आमचें जीवन रुपीत करून मुखार सर जाय तोच सोमी जेजू क्रिस्त आमचो सोडवणदार शांती कुंवर ह्या ल्हानशा हुंड्या रुपाकाल आमचे समोर खरोच हजर आसा येया तुमी सर वजन ववयतल्यानो कश्ट तेल्यानो आनी हांव तुमकां
विशेव दिता, शांती दिता, समाधान दिता. जें कितें सगळें तुमी अपेक्षितात तें हांव तुमकां फावो करता म्हणटा आमचो सोमी. आनी आमी एक नवें जिवन जिये जाय, पातकी जिणी सांडी जाय, खालतेपणान आमी जिये जाय, देवाक विधेय जावन आमी जिये जाय. म्हणून जेजू आज तुका आनी म्हाका उलो दिता. कीर्तन 108 हांगासर आमी जैता खातीर मागणें वाचतां. म्हजें काळीज तयार आसा देवा, म्हजें काळीज तयार आसा. तुजी खुशी करूंक, तुज्या वाटेन चलोवंक, तुज्या योजना प्रकार म्हजें जिवन रुपीत करूंक म्हजें काळीज तयार आसा देवा. हांव गायन करतलो आनी किर्तनां गायतलो. जागो जा म्हज्या आत्म्या, जागो जा म्हज्या आत्म्या, जागी जाया. विण्या आनी सितारां फांत्यार हांव गाजयतलो. पर्जा मदें तुका अर्गां दितलो सर्वेस्परा. राष्ट्रा मदें तुजी स्तुती गायतलो. कित्याक तुजो मोग मोळबा पर्यंत पावता आनी कृपा सगळ्या संवसारार विस्तारता. वय सोम्या, तुजी कृपा आमच्या काळजांनी, आमच्या कुटुंबांनी, सगळ्या मनशा कुळांतय तुजी कृपा विशेष तरान विस्तारता. कित्याक तूं मोगाळ, दयाळ, खाकुलतीन भरलोलो आनी तुजो मोग आमकां दिवच्या पासत, प्रसार करच्या पासत तुज्या एकल्याच पुता जेजूक तुवें संवसारी धाडलोय. देवान मनशाचो इतलोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुता जेजूक ह्या संवसारी धाडलो. पातकां जावन आमकां सुटका दिवच्याक, सर्गावेची वाट आमकां दाखोवच्याक, नवें जिवीत आमकां दिवच्याक, कश्टांच्या आमकां बुजवण हाडच्याक, सलवाल्ल्या आमकां जैत लाभोवच्याक देवान आपल्याच पुता जेजूक ह्या संवसारी धाडलो. आनी तो आमचे बरी मनशा बरी जियलो. पाताक नासतना हरी एका संगतीनी तो आमचे बरी जियलो. आमकां एक देख दिवच्या पासत कशें आमी देवाचो मोग करयेत आनी कशें ताचो मोग आमी अणभव करयेत म्हणलें दाखोवन दिवच्या पासत जेजू ह्या संवसारी आयलो. आनी निमाणें ल्हानशा प्रायर 30 आनी 3 वर्सां प्रायर आपणाचो सगळो जीव ताणें खुर्सार समर्पण करून आमची सर पातकां ताणें आपणाचेर घेवन त्या खुर्सार खिळावन ताणें आमकां नवें जिवीत दिलां. आनी ताणें दिल्लें हें नवें जिवीत मोगाचें न्हू, आमी दिसपरतें जिये जाय. त्या जेजूचो आमी मोग करीत जाय. आमी देवा जावन पयस गेल्यारय देव आमची पाट कशें धरून आमच्या फाटल्यान येता. तो आमकां राखता, सांबाळटा, पातकां जावन आमकां सुटका दिता, सर्गावेची वाट तो दाखोवन दिता. तर मोगाचें न्हू, त्या देवाक आमी उलो मारया. ताचो आमी निरंतरी मोग करतले. हांव ताच्या वेंगे जावन आमी केदींच पयस सरचें ना. बगार ताचे संगी आमी जियेतले. हांव ताच्या मोगांत आमी जियेतले. हांव म्हूण सांगून आमी गावया गायन तुजो हांव मोग करतां जेजू. आमच्या गायन बुकांत I-18 पेज नंबर 119. तुजो हांव मोग करतां, तुजो हांव मोग करतां जेजू. तुजो हांव मोग करतां आतां आनी सदां. तुज्या पांया तळार रावतलो, तुजे वाटेन हांव सरतलो.
हांव पाटी सरचो ना. सोम्या तुजो हांव मोग करता. तुवें आमचो निरंतरी मोग केलोय. खुर्साच्या मरणा पर्यंत तुवें आमचो मोग केलोय. आनी जिवान जाल्लो तूं आजुनी आमचे संगी आसाय. आनी तूं आमचो मोग करताय. तुवें आनी तुज्या बापान पवित्र आत्म्याक आमकां धाडून दिलो. बऱ्या वाटेन आमी चलच्याक ताच्या स्पिरितान बरोवन पातकिजींनी सांडून तुज्या वाटेन चलच्याक तुवें आमकां पवित्र आत्म्याक धाडून दिलोय. सोम्या हे आमच्या काळजांत, हे आमच्या कुटुंबांत, हे सगळ्या मनशा कुळांतय तुजी सोडवण हाड. तुज्या बोक्सांनी हाड. शांती समाधान हाड. ये सोम्या आमी तुजो मोग करता. तुका हांव वर्गां दिता. तुका हांव वर्गां दिता जेजू. तुका हांव वर्गां दिता आतां आनी सदां. तुज्या पांया तळार रावतलो. तुजे वाटेन हांव चलतलो. तुजे संगी हांव गायतलो. हांव पाटी सरचो ना. तुज्या पांया तळार रावतलो. तुजे वाटेन हांव चलतलो. तुजे संगी हांव गायतलो. हांव पाटी सरचो ना. तुका हांव खालतो रावता. तुका हांव खालतो रावता जेजू. तुका हांव खालतो रावता आतां आनी सदां. तुज्या पांया तळार रावतलो. तुजे वाटेन हांव चलतलो. तुजे संगी हांव गायतलो. हांव पाटी सरचो ना. तुज्या पांया तळार रावतलो. तुजे वाटेन हांव चलतलो. तुजे संगी हांव गायतलो. हांव पाटी सरचो ना. सोम्या हांव तुका खलतो जाता. तुका विधेय जावन हांव चलता. तुवें दिल्ल्या मेटांनी हांव चलोवंक अपेक्षिता. कित्याक तुवें आमकां सर्गावेची वाट दाखोवन दिल्याय. शांती समाधानाचो रस्तो तुवें आमकां उक्तो करून दिलाय. पातकाक कशें सांडचें आनी बरें जिवीत कशें आपणावचें म्हणलें तुवें आमकां दाखोवन दिलाय. ह्या सर्देण्या पासून आमी तुका अर्घ दिता आसतना तुजो मोग करूंक आमी अपेक्षिता. तुज्या मोगांत आमी रावोंक अपेक्षिता. तुजे ते रावल्ल्या करीच आमी कितेंच फळ दिवंक शकना. जर तर आमी तुज्या मोगांत रावता तर आमी जायतें फळ दिवंक शकतले. संतोष आमकां मेळटलो. दादोसकाय आमकां मेळटली. जिवनांत यशस्वी आमकां लाभतली. Alleluia. सगळे आत्वयकन आमी Alleluia. Alleluia.
या दिसांनी आमी आमचो घडणार आमचो फुडारी आनी आमचो बापूय जावन आसो सांत आर्नोल्ड जॉन्सन हाचें नोवेन करनासांव मागण्याचो आनी कुटुंबाचो तो सांत जावन आसा. मिसांवा पासत आपलें सगळें जिवन ताणें बगलेक दवरन मिसांवा पासत तो वावुरलो. आपलें घरदार कुटुंबाच्या सगळ्यांक सांडून संवसाराच्या सल्वासांवा पासत तो वावुरलो आनी ताणें घडयल्लो मेळ येसविडीचो मेळ डिवायन वर्ड मिशनरीज मेळ आजून 85 देशांनी मिसांव वावड करन आसा. आनी ह्या संदर्भात आमी मिसांवा पासत विशेश तरान मागया. देवाचो मोग ताची काकुळट ताची दया माया ताचो संतोष आनी शांती सर्वांक पावोवन दी. सर्वांनी उर्बेन आनी घटायेन आपली जिणी जिवंक देव कृपा दिवन दी म्हणून आमी मागता आसतना जागतीक मिसांवा पासत आमी आज मागया. खंयसर अशांती आसा असमाधान आसा थंयसर शांती हाडचें देणें देवान आमकां फावो केलां. आनी संवसाराच्या विविध सुवात्यांनी मिसांव वावड करच्या सर मिशनरी पासत आज आमी मागया. प्रत्येक जावन कश्टांच्या जाग्यांनी काम करच्या मिशनरी पासत आमी मागया. संवसाराच्या साबार जाग्यांनी कश्ट संकश्ट आसात लढायाचें वातावरण आसा तसल्या जाग्यांनी मिसांव वावड करच्या सर मिशनरी पासत आमी मागया. देवाचो मोग ताची कृपा ताचे बोगसाणें सर्वां लाभो आनी सर्वांनी देवाच्या वाटेन सोलो म्हूण आमी मागया. आमी सर देवाची भुरगीं तो आमचो बापूय जावन आसा. ताच्या वेंगेंत आमी सर्वांनी जियोंक आनी एकामेकाक भाव म्हणून भाव आनी भयणी म्हूण लेखून जियोंक तोच देव आमकां कृपा दिवन दी म्हणून मागता आसतना आमी पवित्र आत्म्याचें देणें आतां मागोवन घेवया. आज आमी जेजूच्या पोय स्नानाचो दिवस आचरण करता आसतना आमच्याच पोय स्नानाचो उगडास आमी काडया. आमी सर क्रिस्तांव कित्याक म्हळ्यार आमी पवित्र आत्म्यातय नवें जिवीत आपणायलां. आमकां बाप्तिस्म मेळ्ळा आनी हो बाप्तिस्म मेळटा आसतना आमकां सर्वांक सांत जावचे भाग देवान आमकां फावो केला. तर आमी सर्वांनी भाग्यवंत जिवन जियोंक क्रिस्त सारकी जिणी जियोंक जाय ती कृपा मागोवन पवित्र आत्म्याचें देणें आमी मागोवन घेवया. देण्याच्या दातारा हे गंतार गावन आमी पवित्र आत्म्याक आमच्या काळजा मनांत स्वागत करया. J7 पेज नंबर 135. देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा
सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा देण्याच्या दातारा कृपेच्या सागरा सर्गींच्या रचणारा आत्म्या पदवेदारा पवित्रत्म्याचे देणे मागून घेत असताना मोगाच्या आमची सर तेसावा आमची मागणी आमचे इरादे आम्ही देवाक समर्पण दिवया. देव सर आमची मागणी ऐकता जे कितें काळजा मनात आमी घेवन ह्या भोवपळी सक्रामेंता हुजीर दिंबयेर पडले हांव आमचे सर इरादे त्याच जेजूक आमी समर्पण करया. सगळें बरें करूंक तो आयतो आसा सांगत आसता साबार जाणांनी हांगासर त्या सावा धाडून दिल्यात ती आमी देवाक समर्पण दिवया. जल्म दिवस आचरण करता लेविन पिंटो जर्मनी तावनो अनिता लाविना रॉड्रिगस मंगळूर तावनो आणि बर्थडे आचरण करता ॲडम जेकब जेप्प तावनो. देव हांकां सर्वांक बरी भलायकी शांती समाधान दिवन दी आणि तांच्या जिवनांत दादोसकाय दिवन दी म्हणून आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. वेडिंग एनिवर्सरी आचरण करतात मॅक्सिम सुनील आणि सोनी डिसोजा किन्नीगोळी तावनो. काजारसो दिवस आचरण करतात रोनाल्ड आणि शार्लेट पिंटो उडुपी तावनो. 23rd वेडिंग एनिवर्सरी आचरण करतात विन्सी आणि विल्मा पुत्तूर तावनो. पयलो वर्साचो वेडिंग एनिवर्सरी आचरण करतात अजय आणि प्रिया सरिका निरुडे तावनो. हांच्या त्या सावा पासत मागया देव तांकां बरी खाजरी जिवीत फावो करून दी म्हणून मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. सबार जाणांनी देवाक अर्गां दिवन हांगासर मिसां दिल्यांत थँक्स गिवींग मास ऑफर्ड बाय रोनाल्ड आणि लीना मेंडोन्सा निरुडे तावनो. देवाक अर्गां मीस भेटयतात जेजूच्या इन्फंट जिजसाक रेजिना पिंटो कोडियाल तावनो. देवान केल्ल्या सर बेसांवा पासत देवाक अर्गां मीस भेटयतात सेलीन नोरोन्ना दुबाय तावनो. देवाक अर्गां मीस भेटयतात जोआना फेर्नांडीस मंगळूर तावनो. रोनाल्ड रॉड्रिगस मुंबय तावनो आणि रॅन्सन डिसोजा कल्याणपूर तावनो. हांचे सांगत आमी देवाक अर्गां दिवन म्हणया आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. शिकपांत बरी शिकपा पासत हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयलां आल्रिया डिसोजा मंगळूर तावनो. देव ताका जानवाय दिवन दी उजवाड दिवन दी म्हणून आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. सबार जाणांनी कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उगडास काडून हांगासर मिसां दिल्यांत म्हयन्याचो उगडास काडटात लीना मिनेजस गंटल कट्टे तावनो. सोल ऑफ रिचर्ड डिसोजा बारकोट तावनो. सोल ऑफ डोनाल्ड बेजिल लेविस बिजय तावनो. सोल ऑफ ग्रेसी पिंटो वालेन्सिया तावनो. सोल ऑफ जेराल्ड गोम्स उडुपी तावनो. सोल ऑफ फिलोमेना फेर्नांडीस मंगळूर तावनो. सोल ऑफ संतान फेर्नांडीस मंगळूर तावनो. सोल ऑफ रेमंड डिसोजा वाकोला तावनो. आवय जुलियट रॉड्रिगसाच्या आत्म्या पासत 6व्या वर्साच्या उगडासाक मिसाचें बलिदान भेटयतात तांची कुटुंबादारां अंधेरी वेस्ट तावनो आणि मॅक्सिम डिसिल्वा मंगळूर तावनो. देव हांकां तांची सर पातकां बुगसून ससनाचें जिवीत फावो करून दी म्हणून आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. आयकमचें प्रार्थन येसुम्या. मोगाच्यान आतां आमी दिंबयेर पडोवन देवाक अर्गां दिवन ताची बेसांवां आपणावच्या कामकाज आमी आयती करया.
कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटान जीव कतरेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आज आमी सोम्या जेजूच्या स्नानाची परब आचरण करता. जेजू देवाचो पूत वयतरी पातकी सैमताचे ते नातिल्ले तरी जेजून जुआं बाप्तिस्ता मुखांतर पवित्र स्थान घेतलो. तुका आनी म्हाका एक दृश्टांत जावन एक एग्जाम्पल जावन कित्याक म्हळ्यार आमी सर मनशा सैंबाचे पातकी सैंबाचे आमी पवित्र आत्म्याक घेवन निरंतरी आमचें जिवन नव्यान रुपीत करूं जाय म्हणल्या उद्देशान जेजून अशें केलें. आयच्या प्रवेश गितांत आमी वाचता जेजून स्नान घेतास सर्ग उक्तो जालो पारव्याच्या रुपार पवित्र आत्मो तांचेर देवून आयलो आनी बापाचो ताळो आयकूंक आयलो. हो म्हजो आपुरबायचो पूत ताचेर आसा सगळें म्हजें दादोसपण. वय मोगाच्या न्हू जेदवा आमी पयस स्नान घेतला ते दाळा आमकांय देवान ताचीं भुरगीं जावन विंचून काडला. ताणें आमकां दत्तू स्विकार केला दत्तू भुरगीं. तशें आसतना आमी देवाच्या वाटेन चलोवंक प्रयत्न करीत जाय. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागोवन घेवया देवाच्या वाटेन चलोवंक ताच्या उपदेशा प्रकार आमचें जिवन रुपीत करूंक. तसो देव आमकां कृपा दिवं दी घटाय दिवं दी उजवाड दिवं दी आनी जाणवाय दिवं दी. आतां भावानो आनी भयणीनो आमची सर पातकां आमच्यो सुखी आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया. देवा बापा लागचें बोगसाणें आमी मागया. हांव पातकी सर पुजेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदां संवकार मुरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया काकूत सुमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सुमिया काकूत सुमिया काकूत. महिमा देवाकू सगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देव सगळींच्या राय देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाकणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिळे तू संसाराचे पाप करता. आमची काकूत तुम बापाच्या उजव्या बसान आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र
सर पदवेदारा ससनाच्या देवा, जॉर्दान नदींत जेजून स्नान घेतलें, पवित्र आत्मताचेर देवलो आनी तो तुजो आपुरबायचो पूत म्हणून तुवें सभे मुखार परगटलें. उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नव्यान जल्माल्या आनी तुवें आपणायिल्ल्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या मोगांत तीर रावंक कृपा दी आनी तुज्या वाटेन चलोवंक तांकां उर्बा दी. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमी ताण लागल्यानो उदकाशी येया, तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया, दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया. येया, फारीक करिनासता दाका सोरो आनी दूद विकतें घेया. पोशान दिनांत त्या वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक करसितात? तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक ओगडायतात? सत्रायन म्हजेशी येया आनी आयका, आनी बरें कान तुमकां मेळटलें, आनी पाकवाना खावन तुमी दादोशी जातल्यात. कान दिवन आयका आनी म्हजेशी येया. आयका आनी तुमी जियेतल्यात. हांवें दाविदाक बसयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सासणीक करार करतलो. पळया, लोकां पासत हांवें ताका साक्षी करून दवरला आनी राष्ट्रांचो पुडारी आनी आधिपती केला. तूं वळखायनाय त्या राष्ट्रांक तूं आपयतलोय. तुका वळखनात ती राष्ट्रां तुजेशी धांवन येतलीं. सरेस्परा तुज्या देवाक लागून हें घडतलें, कित्याक इस्रायलाच्या पवित्र देवान तुका मैमेवंत केलां. सरेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा, तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. खोटो मनीस आपली वाट सांडू आनी नाश्तो मनीस आपली चिंतना सोडूं. सरेस्परान ताची दया करचे खातीर तो सरेस्पराशी पाटी येवं. आमच्या देवाशी तूं यो, कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बोगसाणें. म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही, म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर. जितलें मळब पृथ्वेतान वयर आसा तितल्यो म्हजो वांटो तुमच्या वाटा वयर आसात, आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वयर. कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी ओंप्यांक बीं दिवंक आनी जेवतल्याक जेवण दिवंक भुंय भिजयतात, ती सुपळ करतात, तांतूं किर्लोंक लायतात आनी हें केल्ल्या शिवाय पाटी वचनात. तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्पळ जावन म्हजेशी पाटी येना. बगार म्हजी खुशी पाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें तांकां धाडिल्लें तें सगळें करता. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. सोडवणेचे झरींतलें संतोशान तुमी उदक काडटल्यात. सोडवणेच्या झरींतलें संतोशान तुमी उदक काडटल्यात. आपले देवस म्हजो तारोक, ताका जर पातयेन म्हाका भिरांत आसना, कित्याक सरेस्पर म्हजें बळ. तोच म्हज्या किर्तनाचें मूळ, वय तोच म्हजो सोडवंदार. श्लोक. सोडवणेचे झरींतलें संतोशान तुमी उदक काडटल्यात. सोडवणेचे झरींतलें संतोशान उदक काडूंक मुखार सरा. सरेस्पराक गितां गाया, ताचें नांव अर्सिया. सक्कड परजांक ताची विजमितां कळीत करा, ताचें नांव श्रेश्ठ म्हणून परगट करा. श्लोक. सोडवणेचे झरींतलें संतोशान तुमी उदक काडटल्यात. सरेस्पराक गितां गाया, कित्याक ताणें केल्यांत मात कार्यां. शेकान शेक पृथ्वीचेर ती कळीत करा, गजया. सियोनाच्या निवासनो आनंदाचे उल्हास सोडा,
कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मदें करोस व्हरतो. श्लोक 96 जरींतले संतोषान तुमी उदाक काडतेल्यात. जाजू आमच्या पहिल्या पत्रांतले वचप. जेजू क्रिस्त म्हणून वळखता तो हर एकलो देवाचो भुरगो, जो कोण बापायचो मोग करता तो भुरग्याचोय मोग करता. देवाचो मोग करतना आनी ताचे उपादेश पाळतना आमी ताच्या भुरग्यांचोय मोग करता म्हूण रुजवात दिता. आनी देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेश पाळचे. उपादेश तितले कठीण न्हय, कित्याक देवाचे भुरगे सक्कडी संवसाराचेर जैत व्हरतात. संवसाराचेर जैत म्हळ्यार आमचो भावार्थ. जेजू देवाचो पूत म्हूण सतमानता तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक सकात. हो तो उदका आनी उदका उदेश रक्ता उदेशी आयलोलो. जेजू क्रिस्त उदका उदेशी मात्र न्हय, बगार उदका आनी रक्ता उदेशी आयलोलो. पवित्र आत्मोस हाका रुजवात, कित्याक पवित्र आत्मो म्हळ्यार सत. रुजवात दिवंक 3 साक्षी आसात, पवित्र आत्मो, उदक आनी रगत. ह्या तेगांयची रुजवात एकच. मनशाची रुजवात आमी मानून घेता जाल्यार देवाची रुजवात ताचे प्रास व्हरती. आनी ही तिदोडी रुजवात आपल्या पुता विशीं देवानच दिल्ली. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. Alleluia, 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 alleluia. आपणा सरशी येतेल्या जिजूक पळयोवन जुवावन म्हळें, पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. अशें जुवावन प्रसंग केलो. म्हज्या फाटल्यान म्हजे प्रास बलिश्ट एकलो येता. बागोन ताच्या वाणांचो बांद सुटोंक सयत हांव योग्य न्हय. हांव तुमकां स्थान दितां उदकान, तो तुमकां स्थान दितलो पवित्र आत्म्यान. अशें आसता जेजू गलिलयाच्या नाजरेतावन आयलो आनी जॉर्दान न्हंयत जुवांव लागचें ताणें स्थान घेतलें. उदकांतलो तो वयर सरतासतना मळब उक्तें जालें आनी पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी आपणाचेर देंवोन येतालो तो ताणें देखलो. सांगतास, तूं म्हजो पूत, म्हाका चड मोगासो, तूं म्हाका मानवा लाय. हो एक ताळोय मळबातावन ताणें आयकलो. देवाचे उतर हे. वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, तुमी ताण लागलेल्यानो उदकाशी येया. तुमचे कडेन दुडू ना तरी तुमी येया. दुडू नासता विकतें घेया आनी खाया. वय मोगाशानो, देवाच्या घरांत जें कितें आमकां गरजेचें आसा तें सगळें देव आमकां फावो करता. जर तर देवान आमकां इतल्या मोगान रचला, आमची सर पातकां तो निरंतरी बक्षिता, सर्गावेची वाट तो आमकां दाखोवन दिता, तर आमी देवातावन पयस कित्याक वसा जाय. देव आमकां बरेंच करता, केदींकच वायट करिना. बरोवन वमतोच्या मापान तो आमकां जिवीत दिता, तर आमी देवातावन पयस कित्याक वचोंक जाय. आनी हेंच आयच्या ह्या फेस्ताचो उद्देश. जेजू
जुआंव बाप्तिस्ताच्या हाताखाल पवित्र स्थान घेता कित्या पासत तुका आनी म्हाका एक बरी देख दिवच्या पासत आमी निरंतरी पवित्र आत्म्यातय जियेचय आनी जेदू आमी पवित्र आत्म्यातय जियेता त्या दाडा आमी जेजू बरी जाता सत्य कितें म्हणल्यार आमकां कळीत जाता प्रामाणीकपण कितें म्हणल्यार आमकां कळीत जाता दयाळाय कितें म्हणल्यार आमकां कळीत जाता बोगसाणें कितें म्हणल्यार आमकां कळीत जाता तशें आसतना आमी जेजू बरी जाता तर मोगाच्यानो आयच्या दिसा आमी मागया आमी सर्वांनी पवित्र स्थान घेतला पूण सबारपोटी आमी आमच्या पातका वरवीं देवात हांव पयस वेता ताणें दिवची शांती समाधान आपणावंक आमी सकना तो संतोष आमचे तावन पयस वेता आनी त्या वेळार जेजू आमकां उलो दिवन म्हणटा येया तुमी म्हजे सरशीन म्हज्या फाटल्यान तुमी येया हांव तुमकां स्वर्ग राजाची वाट दाखयतां तुमी देसवार जावचे न्हय तुमचें जिवन तुमी पिड्ड्यार करचें न्हय बगार तुमी स्वर्ग राजाचे दायजी जावन आसात देवाचींच भुरगीं तुमी जावन आसात तर मोगाच्यानो आमी ह्या मिसा वेळार मागया सांगतास आमी सांत आर्नोल्ड जॉन्सनाचें नोवेन करनासा ह्या दिसांनी सांत आर्नोल्ड जॉन्सन आपणाचें जिवन संपूर्ण तरान ताणें देवाक समर्पण करून तो जियेलो आनी ताणें एक सभा घडली डिवायन वर्ड मिशनरीज देवाचो मोग ताचें बोगसाणें ताची खाकुळत सगळ्या मनशा कुळाक पावीत करच्या पासत ताणें हो संस्थो घडलो आनी निरंतरी तो वावुरलो सांत आर्नोल्डाच्या मजतीन आमी जेजूचे खरे पटलावदारी जावन जिवंक प्रयत्न करया आनी आमच्या जिवना मुखांतर आमी देवाक अर्गां दिवया आमेन संतोष बरितायच्या वर्त्या दिसा आनीको घेवन आमी आयल्या बापा ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका स्वीकार तूं करये बापा स्वीकार तूं करये बापा उंडो गोवासो वायंदा कासो फळ वावटीसो आमच्या कष्टाचो स्वीकार करून ये बापा बदल रक्ता मासान क्रिस्ताच्या म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर मागण्या सोवें ते सावा सोवें सर पदेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आमच्या मानून घेवं सर्गींच्या कणवळ्या बापा तुज्या पुरबायच्या पुताक परगट केलाय त्या दिसा आमी तुका ओपून दिता ती देणी मानून घे मनशांची दया करून सगळ्या संवसाराची पातकां धुवन काडून ताणें आपल्या स्नानाच्या वेळार खुशी दाखयली आनी उपरांत कुर्सार आपल्या रक्ताच्या स्नानांत ती खुशी पाळली आतां ही तुज्या भुरग्यांची भेटवणी बदलून ताचो कुर्सारचो यज्ञ जावं दी आनी तातूंत आमी पातकां आमची सर पातकां धुवन वसोवन दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो तुमचे सोवें आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पळयत बापा सर पदेदारांनी ससनाच्या देवा सरकारी आनी सर्वतें आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो जॉर्दान न्हंयत पवित्र खुणांनी पयस स्नानाचें तुजें नवें देणें तुवें परगट केलें
मनीस जाल्लो तुजो शब्द आमचे मदें खरोसो आसा म्हणून आमी सतमानूंक सरकारतावन तुजो ताळो आयकोंक दिलोय. पारव्याच्या रुपार तुजो आत्मो देवलो आनी जेजू तुजो सेवाक म्हणून ताणें दाखयलें. आनी दुर्बळ्यांक सोडवणेची बरी खबर दिवंक आनंदाच्या तेलान माखून ताणें ताका अभिषेक्त केलो. देखून आतां सर्गींच्या देवदूतांचें गायन संतोषान आमी प्रितुमेर गाजयतां आनी निरंतरी तुजी ही स्तुती गायतां. पवित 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कसमरण ससूंकवेच्या आदीं जेजून आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसता ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरेस्पराके प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पयस सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पॉल साल्डाना आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर आनी सगळ्या भक्तां सांगता तिका प्रिती मोगांत वाडय. जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो आमी ह्या घडये उगडास काडया. देव तांची सर पातकां बोगसून तांकां ससनाचें जिवीत फावो कर म्हूण आमी मागया. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मोरये देवाचे मेळ सांगाती सांत जुजे दिसो पोती, सांत आर्नोल्ड जॉन्सन यस्वी दिसो घडणार, जुजे फ्रायनाडमेट्स चायना गेल्लो यस्वी दिसो पयलो मिशनरी, यस्वीचे सर मार्तीर भगवंत धर्मदत्ता आनी सर काळी तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक
आमेन. भावार्थान आनी बरोवशान जेजून तू शिकयलेलें तें प्रार्थना आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन म्हणोया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्वरा सर वायटांतलीं विघ्नां अनवारांतलीं पिडे शिडेंतलीं एकसुरपणांतलीं आनी निराशपणांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय शांती समाधान आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सुडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे आनी बरोवशान केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या आसना. सोम्या जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणून तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशवर्माने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजे येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. माया मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाची शिळी संसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. भवानो आनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें आमच्या देवांचे म्हाका पावना, तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविता सांबाळून. आमेन. जीविता कुवार कुर्पे सागोर वंदन ये क्रिस्ता. स्वाग स्वाग सर्गीराया दुर्बोळ्या काळजान मुजा. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेतल्या उपरांत कलतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. आमी तुजी खरी भुरगीं देखून तुज्या भुरग्यांक सोबतात असलें आमचें जिवीत जावं दी. हें देणें आमकां सर्वांक फावो कर आनी जेजूच्या वाटेन चलोवंक आमकां करपा दी. तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. वेतां वेतां सोमिया तुजो स्पिरीट हांव घेता. गाता गाता सोमिया तुजी ससाया मागता. वेतां वेतां